गोमंत भारती कोंकणी इयत्ता तिसरी पाठ 29 पायलट पाश्काल. पाश्कालाचो बापूय भायर पडून सुमार वर्स जाल्ले. आवय तर भुरगेपणांतूच सोंपिल्ली. ताका लागून फाटले 3 भावंडांक पोसपाची जापसालदारकी पाश्कालाचेर पडिल्ली. देखून मेळत ती ल्हान व्हड कामां तो करतालो. गाडयो धुवपाचें काम मात ताका मना पसून मानवताले. पयलीं जाल्यार बापूय सांगता तेन्ना बाजारांत गेल्यार तो तरातरांच्यो गाडयोच चड पळयतालो. बशींत बसल्यार ड्रायव्हर गाडी कशी चलयता तें पळयत रावतालो. ह्या दिसांनी ड्रायव्हर जावपाचो विचार ताचे तकलेंत नेटान घोळूंक लागिल्लो. शेजारच्या दामून मोटारसायकल घेत सावन पाश्काल ती नेमान धुयतालो. तो मोटारसायकल चलयता तें पळोवन आपणेय ती चलोवची अशें ताका दिसतालें. म्हणटा म्हणटा कांय दिसां भितर तो दामूची गाडी चलोवपाक लागलो. मागीर दामूच्या आदारान ताणें गाडयेचें लायसन लेगीत काडलें. आपणेय एक गाडी घेवची असो विचार ताच्या तकलेन येवंक लागलो. पूण भाड्यान गाडी घेवन भोंवपाची पास्कलाची आस्पत नासली. थंय तो ती विकती कितें घेतलो? मात दामूची जोड ताणें पळयल्ली. ताचे बदलिल्ले घर पळयल्लें. ते भायर ताची निमणी भयण एनी अंदू 7वेची परिक्षा पयल्या नंबरान पास जाल्ले. ताका फुडलें शिकप दिवपाकूच जाय आसलें. आपूण एक शिकलो ना, पूण भयणीक शिकोवन व्हड करपाची ताची इत्सा आसली. पूण एनीक गांवांतल्यान शारांक वचपाक कसलीच सोय नासली. ते खातीरूय ताका मोटारसायकल घेवकूच जाय आसली. पूण ती घेवप कशी? निमणें ताणें ही खबर दामूक सांगली. इतलेंच मरे, हांव पळयता तें. दामून ताका धीर दिलो. कांय दिसांनी पाश्कालाक गाडी घेवपा खातीर बँकेचें रीण मेळ्ळें. पाश्काल आतां आपणाले मोटारसायकलीन भाडी मारतालो. सदां सकाळ फुडें भयणीक शाळेन पावप, मागीर बाजारांत ना जाल्यार प्रासार रावन भाडी मारप आनी दनपारां शाळा सुटले उपरांत भयणीक घेवन घरा येवप हो ताचो नेमच जाल्लो. बाजारांत एक बरो पायलट म्हूण लोक ताका वळखताले. गांवांतूय लोक ताची तोखणाय करताले. हे वटेन भयणीचें शिकप बरे भशेन चलिल्लें. एक हुशार भुरगें म्हूण ताची हायस्कुलांत अपुरबाय जाताली. त्यो खबरी ते पाश्कालाक सांगताले. पूण एक दीस ते सामकेच बेजारिल्ले वरी जाले. तूं नाका रे येवंक, हांव चलत वता एकलेंच. असो हटच धरून बसले. पाश्कालाक अजाप जालें. ताणें म्हणलें, ना ना, गाडी आसतना तूं चलत कित्याक वता? हरशींच, पूण तूं येवं नाका पळोवया. एनीन जाप दिली. मागीर मात तो तापलो. ताचो आवाज चडिल्लो पळोवन एनीक जाप फुटली. रडत रडत ते सांगपाक लागले, सगळीं भुरगीं म्हाका चाळयतात. पायलटाची भयण म्हणून म्हाजी फकाणां मारतात. हें आयकून पाश्कालाक खूब वायट दिसलें. तो सोमतोच वचून स्कुलाच्या हेडमास्तराक मेळ्ळो. पाश्कालाक पळोवन
ताका अजाप जालें. पाश्कालान भयणीची आनी आपली सगळी खबर ताका सांगली. हेडमास्तरान ताचें म्हणणें सारकें आयकून घेतलें आनी म्हणलें, म्हाका सगळें समजलें. तूं निर्शेव नाका. फाल्यां सकाळीं दिस्त 9 वरांचेर शाळेंत यो. पाश्काल गोंदळ्ळो. हेडमास्तराच्या लक्षांत ही गजाल आयली. सगळें फाल्यां पळोवया पाश्काल. तूं मात यादीन फाल्यां योच. हेडमास्तरान परत याद करून दिली. दुसऱ्या दिसा पाश्काल शाळेंत गेलो. 9 वरां जायत आयलीं. इतल्यांत हेडमास्तराचे आपोवणें आयलें. सगळी तयारी जाली. तुमकां यो म्हणला. शाळेच्या शिपायान निरोप दिलो. हेडमास्तर पाश्कलाक घेवन शाळेच्या मळार गेलो. शाळेच्या मळावेलो तो देखावो पळोवन पाश्कलाक अजाप जालें. सगळे भुरगे शिस्तीन उबे आसले. शिक्षकूय थंड कडेक उबे आसले. हेडमास्तरान उलोवपाक सुरवात केली. आयज 26 जानेवारी प्रजासत्ताक दीस. तुमकां खबर आसा आतां झेंडावंदन जावपाचें आसा. हें झेंडावंदन कोणाच्या हातान जातलें हें जाणा जावपाक तुमी अधीर जाल्यार जातली. तर भुरग्यानो, हें आयचें झेंडावंदन जातलें पाश्काल फेर्नांडीसाच्या हातान. सगळ्यांक अजाप जालें. पाश्काल तर गोंदळ्ळो. हेडमास्तराचे सांगणे वेल्यान ताणें झेंड्याची दोरी ओडली. भुरग्यांनी ताळयांचो गडगड केलो. एनीच्या दोळ्यान खोशयेची दुकां उबी रावली. उपरांत एनी पाश्कालाच्या मोटारसायकलीर बसून झेतान आनी उमेदीन घरा परतले. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.